Like, subscribe, and get notified. I'm gonna go. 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 I'm good. I'm good. I'm good. Villagers of Mirabagh launched a strike on Tuesday, 10th February 2026, vowing to continue their protest until the proposed Bandara project is completely scrapped. The agitation began after villagers offered prayers before Rakhandar, seeking strength and justice for their cause. The villagers stated that until the government issues a written notification that the project will be scrapped, the strike will continue. हांव आसा मिराबाग सावड्डे भागांक आनी सद्याक मिराबागांक जो 280 कोटीचो जो बंदारो येवपा आसा तेका मिराबागचे लोक तशेंच बाकीचे जे तेकोन 7 गांव आसा ते गांवाच्या लोकांचो विरोध आसा आनी ह्या विरोधाक पळोवंक शकता तुमी तेणी प्रोटेस्ट जो आसा हो बसोन हांगा करपाचें ठरयल्लें आसा आनी आयच्यान तेजी सुरवाती केल्ली आसा. हांगा बायलो तशेंच दादले जे गांवचे आसा तशेंच बाकीचे गांवचे आसा हे हांगा तांकां प्रोटेस्ट जो चालू आसा थंय तेंचे फुड्यान बसपाक येयल्ले आसा आनी तेंचें म्हणणें आसा जो पर्यंत हो बंदारो जो प्रोजेक्ट आसा हो स्क्रॅप जायना आनी तांकां लिखीत दिना तो पर्यंत ते अशेंच बसून रावतले आनी ह्या बंदाराचो विरोध करतले. आतां आमी काल पयलें की खंय तरी जे कॉन्ट्रॅक्टर येयल्लो मागीर गव्हर्मेंट इंजिनियर येयल्ले तेका लोकांनी तेका धांवडावन घातले तशी तेंची शेवाळी जी आसलेली ती खणपाची हाडलेली ती सगळी काडपाक लायली आनी खंय तरी काडटगीर मागीर आयच्यान तेणी हांगा बसोन जो प्रोटेस्ट आसा तेजी सुरवात केल्ली आसा आनी तेंचो एकच थाम आसा की जीव गेला कोता येता पूण हो खंय तरी बंदारो जो येवपा आसा मिराबाग भागांत हो येवपाक दिवपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. आयज आमी सावड्डे कुडचडे तशेंच सांगे मतदारसंघाचे सगळे वाठाराचे जे लोक इफेक्टिव्ह हे जे बंदाऱ्याक लागून जांकां इफेक्ट जाता हे सगळे लोक आनी जे लोकांक जायना तेही लोक आमच्या समर्थनान आयज आमी आमचे हे धरणे आंदोलन जे सुरवात केल्या तेका आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आनी हे आंदोलन जो पर्यंत आमकां सरकारा कडल्यान लेखी आश्वासन तोंडी न्हू लेखी जेन्ना आमकां आश्वासन मेळटलें बाबा हो हांगसरलो बंदारो हो आमी स्क्रॅप करतात म्हणून तेन्नाच हे आमचें आंदोलन बंद जातलें. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक एक रिक्वेस्ट करता जे आमचे एक्टिविस्ट आसात जे गोंय वाचोवपा खातीर जे लोक मुखार सरोन सरकारा आड आवाज करतात त्या सगळ्या लोकां कडेन हांव विनंती करता की तुमी बीन आमकां ह्या आमच्या लढ्या जो लढो आमी चालू केला तेका सहकार्य करचें आमकां सपोर्ट करपाक तुमी येवचे तुमचो तेको आमकां दिवचो जेणे करून आमची ही शक्ती जी आसा ती आनीकय डबल जातली आनी आमी हो जो लढो आसा तो बरो स्ट्रॉंगली आमी सरकारा मुखार मांडपाक शकतले. हो तिनूय मतदारसंघाच्या संबंदीक म्हटल्यार तांकां लागणारो हो बंदाऱ्याचो फटको म्हणात किंवा त्याचो परिणाम जो भोगूंक पडटलो तर तिनूय मतदारसंघाचे हे बंदाऱ्या विशीं तांकां सगळी जाणीव जाल्ले कडेन आसा. हो कितलो घातक कितलो मारक आनी कितलो विनाशकारक आसा हेजी कल्पना सगळ्या तिनूय मतदारसंघा लोकां पर्यंत पावले कडेन आसा. लोक जागृत जाल्ले कडेन सांगे वाठार धरून तो सावर्डे शिरोडे पर्यंत म्हाका दिसता सबंद जे जुवारी नदी किनारपट्टी लागणारे लोक जे आसा सगळ्या लोकांक तेजी जाणीव जाल्ले कडेन आसा आनी लोक तीव्र विरोध करून तेजेर सामके पोटतिडकीन उठले कडेन आसा. आयज आमी मिराबागाक येयल्ली आसा आनी ही लोक जी आसा आयज ती प्रोटेस्टाक बसलेली आसा आनी हेतून भितर पळयता आसतना जाणटे बाबडे जाणटेल्यो बायलो हे वताक कडकडीक वताक आयज ते प्रोटेस्टाक बसल्या कित्याक लागून की आपलो गांव वाचोवपाक. गांव म्हणजे आपले उदक आपल्या भाटांचे उदक जे आसा देवाक वाचोवपाक लागून आयज हे गोंयकाराचेर इतली सामकी पाड परिस्थिती ह्या सरकारान हाडून सोडलेली आसा. आयज हेंच्यांनी जाणटेपणाक खरें म्हळ्यार घरार बसून जेवपाचें आसता हे वताक वत घेवपाक न्हू. आयज चिंबलकारांचे फाटल्यान आयज मिराबागकार हे सफर जाता. कितें उरला हांव विचारता सरकार तूं कितें करपाक सोदता. अशेंच ह्या गोंयचे जनतेक तूं भायर हाडटलो रस्त्यार हाडटलो आनी ह्या जनतेनी प्रोटेस्ट करप आनी बोब मारप रस्त्यार बसून